जुवांचे सुवार्थेंत जेजून आपल्या शिसां खातीर करचें मागणें जेजूच्या मिसांवाचे जायते विशय शेवटाक पावुल्ले सुचयतात. जेजूच्या मागण्यांतूच हें स्पश्ट जाता. तुवें म्हाका दिल्लें काम सोंपोवन हांवें तुजी महिमा संवसारी परगटली म्हणच्यांत जेजूचें मिसांव शेवटाक पावल्ल्याची निशाणी झळकता. सगळ्या मनशा कुळान बापान धाडलेल्या पुताक वळखुच्या मुखांतर सासणीक जिवीत जोडूंक जाय म्हणून बापाची खुशी आसली. जेजूचे शीस ही गजाल स्पश्ट समजल्यात म्हणून आनी जेजू बापा तावन आयिल्लो आनी बापान जेजूक धाडलेलो म्हूण शीस समजल्यात म्हणून जेजून आपल्या मागण्यांत बापा लागीं उच्चारचीं उतरां जेजूचें मिसांव शेवटाक पावुल्लें दांबून सांगतात. बापान आपणा अधीन केल्ल्यांक आपूण केदींच पयस करिचो ना बगर तांकां सासणीक जिवीत मेळटलें म्हणून जेजून म्हणलें. जेजूच्या मागण्यांत शेवटाक पावलें. अशें एके रितीन बापा लागीं शिसां खातीर जेजूचें मागणें तांचे खातीर ताणें केल्ल्या मिसांवाची एक वर्दी वय. आपल्या मिसांवा मुखांतर जेजून बापाक महिमेवंत केलें. आमच्या बापा मागण्यांत सांगलां तशें बापाचें नांव महिमेवंत जावं म्हूण म्हणचें वर्तें मागणें सय. संवसाराच्या आरंभा आदींच तुजे सवे म्हाका आशिल्ले ते महिमेन म्हाका आतां तुजे मुखार महिमेवंत कर म्हणून जेजून मागतना जेजूचें पूर्व अस्तित्व आनी देवपण एकसारकीं झळकतात. सुवार्थेंतली जेजूची ही उतरां जेजूची महिमाय परगट करतात.